बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. इश्टनो नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, खर्मेलीत याजक, तुमकां सुमेस्तान ह्या दिसाचो प्रणाम पाठयता आनी कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. सप्टेंबराची 18 तारीख, सद्यकाळाचो 26वो हप्तो, 24th वीक, आज बुधवार. कपेर्टिनसो सांजुजे तो एक याजक, ताचो उडास आज आमी काडटा. आज इंटरनॅशनल इक्वल पे डे, वर्ल्ड वॉटर मॉनिटरिंग डे आणि वर्ल्ड बॅम्बो डे. वास्याचो दीस आमी संभ्रमता. तर आता आमचो नियाळ आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी करया. तुमकां कळीत आसा, पयलें वाचप सान पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रतावन आमी वाचते आसा ह्या दिसांनी. सान पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप, अध्याय 12, वळी 30 आनी 1 तावन 13वो अध्याय, वळ 13 पर्यंत. भावो भयणीनो, सर्व देण्या प्रास चड वर्तें देणें जोडूंक तुमी आतूर जाया. सगळ्यां भितर श्रेष्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशाच्या आनी देवदूतांच्या सर्व भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी. प्रावाद करचें देणें म्हाका आसत आनी गुपित संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसत, वा एक कडचो पर्वतो आनी एक कडेन वसोसो करचे तितलो भावार्थ म्हाका आसत तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. आनी सर्व म्हजें आस्त बोदिकच दुर्बळ्यांक पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन, आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच उपकाराक पडना. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बाडाय उलयना, हंकारान बरना, मोग मोर्यादी विणें चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सत मानता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदींच सरना, प्रावादेंचे उलोवणे आखेर जातले, विचित्र भासांनी उलोवचे देणें समाप्त जातले, जाणवायेचें देणें नपैंस जातलें, कित्याक आमची जाणवाय अपूर्ण आनी आमचे प्रावादी अपूर्ण. पूण संपूर्ण आसा तें आयिल्ल्या वेळार अपूर्ण आसा तें नासतलें. हांव भुरगो आसतना भुरग्यां परी उलयतालो, भुरग्यां परी समजतालो आनी भुरग्यां बरी चिंततालो. आतां जाणटो जातच भुरगेपणाच्यो सर्व संगती हांवें सोडल्यात. आतां आमकां आरशांतल्यान दिसता तशें गैरें गैरें दिसता, पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतले. हांव आतां थोडें थोडें मात्र हांव जाणा.
पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच ताका हांव वळखतलो. अशें आसता भावार्थ, बोरवोसो आनी मोग ही 3 मात्र बाळटात, पूण हांचे मदें मोगूच श्रेश्ठ. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोव निबडीनो, ह्या दिसांनी पयल्या वाचपांत सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्राचेर आमी नियाळ करते आसा. कोरिंथाच्या शारांत आसल्या समस्यांचेर एका फाटल्यान एक नियाळ करून त्या समस्यांक परिहार सुचावचे प्रयत्न सांपावलो ह्या पत्र मुखांतर करते आसा. सांपावलो खंयसर गेलो थंयसर ताणें पवित्र सभा स्थापली आनी तो थंय जावन गेल्ले उपरांत त्या पवित्र सभेंत थोडे समस्या उपजले, दुबाव देलो. ह्या संदर्भार तो ताच्या पत्र मुखांतर स्पश्टीकरण दिता, वा सूख शिकोवणे विरोध खरी शिकोवण तो दिता, कित्याक परत्यान ताका येवंक जाते ना. तो आसल्या जाग्यार हांव हांगाच्या पवित्र सभेक तो पत्र मुखांतर शिकोवण दिता. तसलें एक पत्र हें कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र ह्या दिसांनी आमी नियाळचें, तें तुमकां कळीत आसा. आतां आयच्या वाचपांत सांपावलो म्हणटा की सगळ्यां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. श्रेश्ठ वाट सांपावलो म्हणटा हांव तुमकां दाखयतां. तो म्हणालो आयच्या वाचपाच्या आखरेक पळया, भावार्थ, बोरवोसो आनी मोग ही देणी बाळटात अखेर पर्यंत, पूण ह्या तिनांती मोगच श्रेश्ठ. भावार्थाच्या की बोरवोशाच्या की मोगच श्रेश्ठ. कित्याक मोगच श्रेश्ठ? देव कोण जावन आसा? मोग जावन आसा. गॉड इज लव. लव इज गॉड न्ही, मोग देव न्ही, बदलाक देव जावन आसा मोग. आनी त्या देखून सांपावलो हांगा म्हणटा भावार्थ बोरवोसाच्या की श्रेश्ठ मोग. आतां हे मोग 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 म्हणून आमकां हर एक कडेन आयकूंक मेळटा, वय की न्ही? मोगा विशयंत आयकल्ले तितले शर्माव आमी दुसऱ्या खंयच्याय संगती विशयन आयकून आसूंक ना बरो, तितले आमकां आयकूंक मेळटा. आतां इतलें पुरा आयकूंक मेळटाना तें खंय तकले वयर म्हणले बरी आमकां बगूंक पुरो. आमकां तें पुरा समजना बा, तें पुरा आमच्या तकले वयल्यान गेलें म्हणून अशें बगूंक पुरो. पूण म्हाका भोव निबडीनो, मोग म्हळ्यार काय एक्झॅक्टली? मोग म्हळ्यार कितें? पळया, आयच्या वाचपांतच सांपावलो म्हणालो म्हाका सकट देणी आसात. भावार्थान ओ गुडो वा पर्वत हांगा हांव थंय वच म्हणून सांगल्यार तो आयकत, तसलें देणें म्हाका आसत. पूण मोग ना जायत जाल्यार हें सकट व्यर्थ. सो मोगाचें इम्पॉर्टन्स कितें म्हूण तो सांगता. उपरांत मोग कितें म्हूण तो ताची लक्षणां सांगता. मोग सोंसणीक
लव्ह इज पेशंट. आता कशें आमच्या प्रॅक्टिकल जिवितांत कशें समजूनचें मोग सोंसणीक जावन आसा म्हण. चिंत्या, तूं दीसभर पुरासाणेन काम करनायलाय सांजेच्या वेळार. आतां खंडीत जावन तुका इल्ली विशेवाची गरज आसा वा तुवें आयकल्लें तुवें उलयल्लें तुज्या बायलेन आयकचें पडटा वा भुरग्यांनी वगेच रावन आयकचें पडटा. पूण तूं कितें करताय? कशें तुका तुजे विशयेन सांगूंक जाय गे तशें तांकांय सांगूंक जाय न्ही गे. घरा कितें घडलें, कोण आयिल्लो, कितें जालें, भुरग्यांक इस्कोलांत कितें घडलें तें तांकां सांगूंक जाय. आतां जर तूं जें कितें तुका उलोवंक जाय तें उलयनासतना जर तुज्या बायलेक आयकताय, तुज्या घोवाक आयकताय, तुज्या भुरग्यांक आयकताय जाल्यार तोच मोग. पळय सोंसणीकाय. हें आतां खंय वयर तकले वयल्यान गेलें गी ना, प्रॅक्टिकल न्ही गी. मोग सोंसणीक. मोग दयाळ. लव्ह इज कायंड. चिंत्या, तूं एका लायनीर रावलाय ट्रॅफिकांत रावले जाल्यार एका फाटल्यान एकल्यान रावचें पडटा न्ही गे. पूण आनी एका सायडीन जागो आसा. तूं कितें करताय? आनी एका सायडीन वचून मुखार वचनाय, बदलाक तूं थंयच फाटल्यान रावताय. आतां जर तूं मुखार गेलोय जाल्यार ते आनी चड ट्रॅफिक जाता, कित्याक तिशींतावन व्हेकलां येतात. पूण हांगा तूं फाटींच रावताय, सकडांक वचूंक अवकाश करून दिताय, ट्रॅफिक रूल पाळटाय. लव्ह इज कायंड. मोग दयाळ. मोग मोसोर करिना. लव्ह इज नॉट जेलस. तुज्या कामाच्या जाग्यार, तुज्या कुटुंबांत वा तुज्या भावा भयणी मोदें तुज्या की चड प्रामुख्यता ताका मेळ्ळ्या. ताचें नांव पेपर रायलां वा ताका कांय क्लासींत पुगारलें वा विगारान ताचें नांव काडलें वा ताका सन्मान केलो म्हळ्यार ताका एटेन्शन मेळटा तें आसा. आतां ह्या संदर्भी कितें करताय तूं? ना, ताच्या की हांव व्हरतो, हांवें तशें केलां, हांवें अशें केलां, म्हाका मेळचो आसलो सन्मान, म्हाका सगळ्यांनी रेकग्नायज करीचें आसलें, अशें तूं चिंतिनाय. तो जावन आसा मोग. मोग आपलीच बाडाई उलयना. लव्ह इज नॉट पॉम्प्च्युअस. लव्ह इज नॉट पॉम्पस. तुज्या कामाच्या जाग्यार वा तुज्या शेजारा तुजो इश्ट आसा वा आनी एकलो सावावरडी आसा, तूं तुजेच विशयेंत बाडाई उलोवच्या बदलाक त्या व्यक्ती थंय आसचें बरेंपण वळखताय वा ताणें कांय बरें केलां जाल्यार ताका तूं शाबासकी पटयताय. पण मोग आपलीच बाडाई उलयना. मोग हांकारान बरो ना. लव्ह इज नॉट रूड. कोणेंगी तुका कितेंगी सांगलें वा तुजी सोंसणीकाय सुकली तुका, तक्षण त्या मनशाक इन्सल्ट करया, कांय तरी ताका कमेंट करया, ताका दांताक दांत दोळ्याक दोळो म्हणले बरी दिवया म्हणून तुका भोगता. पूण तूं कितें करताय? तुजी जीब सापताय. हें जीब सापचें पापा फ्रांसिसान सांगलें. जर तुका राग आयलो आनी कांय तरी तुवें कमेंट करचें म्हूण तुका भोगता जाल्यार तो म्हणटा कमेंट करचे पयलीं तुजी जीब साप म्हूण. म्हळ्यार तुज्या तोंडांतावन तें उतर गाळ येवच्या पयलें तूं चॅक करताय. हें सांगेत गे हांवें सांगल्यार समज जाता गी. पळया, मोग
हंकारान बरो ना. स्ವಂತ ಆದಾಯ सोदिना, does not seek its own interests. शेजारा कालेंगी गरज आसा कोणाकी, आस्पत्रेक व्हरोचें पडटा, रातीन तुका कॉल करते आसात, वा दिसाक कामाच्या जाग्यार कोण एकलो तुजे तितलो हुशार ना, तुजो आधार मागते आसा. तूं कितें करताय? तुजे प्लॅन, तुजें काम कोणशाक दवरून त्या मनशाच्या गरजाक पावताय. पळय, मोग स्ವಂತ आदाय सोदिना. रागार जायना. मोग रागार जायना. लव इज नॉट क्विक टेम्पर्ड. तुका ताका गाळ दिवया म्हूण जाता, पाटी कमेंट करया म्हूण जाता, ताच्या कानसुलाक चार वाजोवया म्हूण जाता. पूण तशें करच्या पयलें तूं कितें करताय? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 म्हणून काउंट करताय. काउंट 1 to 10. आता कितें जाता? तूं कमेंट करूंक बैसरलोय, पूण आतां तूं तक्षण कमेंट करूंक वचनाय. तेन्ना कितें जाता? तुजो राग निवता, तूं सोंसणीक जाताय, रागार जावंक स्लो जाताय. अपकार मनान दवरिना. लव डज नॉट ब्रूड. ताणें तशें केल्लें, ताणें तशें म्हणलें, त्या दळा तशें जाल्लें ना. तसलीं चिंतना आयिल्ल्या वेळार तूं ती मोतींतली काण्ण उडयताय. त्या विशीं तूं चिंतूंकूच वचनाय, आदलें मोतीन दवरिना. आमकां जायते फावटी अशें घडटा न्ही, बरें केल्लें मोतीन दवरना, पूण कोणें कितें सांगिल्लें पळय तें कितलीं वर्सां गेल्यार मोतीन दवरता. पूण तसलें चिंतना येताना तूं कितें करताय? ती आयल्यार ताचे विशीं चिंतूंक वचनाय. बदलाक ती उतरां ती घडिता मोतीतावन काडूंक प्रयत्न करताय. मोग सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. लव रिजॉयसेस विथ ट्रूथ. तूं शॉपाक गेल्लोय, शॉपाक गेले जाल्यार ताणें कितेंगी मिस्टेकार तुका चेंज दितना सडतीक दिले. तूं फाटी वेताय आनी ते चेंजीस तूं ताका दिताय. वा तुवें हाडलेल्या सामानांत खंयच्याकी एका सामानाक बील करूं ना, तूं फाटी वेताय आनी तें बील फारीक करताय. पळया, मोग सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग केदींच सराना. मोग आखेर जायना. लव नेवर फेल्स. आनी असलो मोग खंयच्यान येता? देवातावन येता. आनी असलो मोग ताणें पवित्रत्म्या मुखांतर आमचे थंय दराळ मापान वतला. आतां पळया, जें कितें श्रेश्ठ देणें सांव पावलो म्हणूं लागलो, तें खंयगी वयर सरगार ना, वा खंयगी माथ्या वयर वचना, बदलाक प्रॅक्टिकल. तर असलें देणें आपणावंक आमी दिसपडतें प्रयत्न करियेत न्ही गी. आनी हें व्हडलें त्रासाचें काम न्हय गी. सिंपल रितीन कशें आमी मोगाचें आपोत्सल जावयेत, हे श्रेश्ठ देणें जोडूंक आमी प्रयत्न करियेत म्हूण शिकल्याव न्ही गी. शिकल्यार पावना, आयकल्यार पावना. आतां आमी कार्याक देवूंक आसा. देवयांगी
पवन न्ही बडिनो आयचें कीर्तन सोम्याची स्तुती गावंकू ताका अर्गां दिवंकू आपोवणें दिता. विणे वाजोवन सर्वेस्पराक वाकणा, दासरयेचे किन्नरेक ताका संगीत करा, ताच्या मनाक एक नवें गीत गया, प्रवीण रितीन वजंत्र वाजोवन ताका नावाडा पळया. कित्या आमी नावाडीचे? कित्या म्हळ्यार सर्वेस्परान आमकां ताचें दायज करून घेतलां, त्या देखून आमी भागी, त्या देखून आमी ताका अर्गां दिवंक फावो, त्या देखून ताची स्तुती करूंक फावो. श्लोक. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. विणे वाजोवन सर्वेस्पराक वाकणा, दासरयेच्या किन्नरेन ताका संगीत करा, ताच्या मनाक एक नवें गीत गया, प्रवीण रितीन वाजंत्रां वाजोवन ताका नावाडा. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें, सगळीं ताचीं कर्तुवां विश्वासीपणाचीं. न्यायनितीचो सर्वेस्पोर मोग करता, ताच्या विश्वासी मोगान संवसार सगळो भरला. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. जी परजा सर्वेस्पोरूच आपलो देव म्हूण वळखता, जे परजेक आपलें दायज करून ताणें भिंजल्या, ती खरीच भागी. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. सर्वेस्परान आपलें दायज करून घेतला तो लोक भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन एरन एल्स्टन दांतीस मुडबित्रेतावन, जेनिशा कोरडा शिरवा उडुपेतावन, मेलिसा पिंटो दुबायतावन, जेराल्ड मिनेझस सांताक्रूज मुंबयतावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच मॅथ्यू आनी लिडिया कोर्टसी पॅरीस तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबाचें वीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.